बायणा वचपाक भंय दिसतालो मरे. तूं बायणा गेल्लो काय हिचा पाय तुजे कडकडटाले मरे. फूल बायणा फूल एरिया तुका सगळी कंट्रोल करून दिली आनी तुका 2 टायम जिखयलो. आतां कितें तुजे कडेन कोण ना. ताका कळ्ळी आपली परिस्थिती कितें ते. फक्त 100 वोटान जिखलो. तो सुद्दां तेजो टायम बरो आसलो म्हणून आतां तूं गुंडा ते हिस्ट्री शीटर आतां येयले. पयलीं येवंक नासले. तेज्या वांगडा जेन्ना हांव आसलो न्हू तेन्ना बरो सोशल वर्कर बेस्ट मनीस. आतां जेन्ना ताका सपोर्ट करना जेन्ना हांव तेज्या वांगडा ना तेन्ना ताका कळ्ळो बाबा हो गुंडा खंयचेर हो हिस्ट्री शीटर. म्हणजे आतां तडीपार करपाचो. तेन्ना कित्याक तूं वचोंक ना तडीपार करपाक. आपूण ह्या गुंडा वांगडा रावचो ना. हो गुंडा गुंडा. तेन्ना तुका जिखपाक जाय आसलो. तेन्ना तुजो स्वार्थ येयलो. तेन्ना तुका खुर्ची दिसली. तेन्ना तुका MLA पण दिसले. हो जिखयलो. आनी आतां कळ्ळें तुका की आतां आपली खुर्ची वयता खंयचे रे. तेन्ना हांव गुंडा जालो. समाज एका सायडीन काडलो आपूण परत खुर्ची मेळटा म्हणून तिची सगळी नाटकां चालू आहा. अरे गुंडा कोण. गुंडागिरी करता कोण तूं म्हाका सांग. अरे झाड हाडप म्हटल्यार गुंडागिरी. एक झाड जे तूं कापूंक वयता परमिशन ना तुज्या कडेन तूं करता गुंडागिरी आनी ती कट करता मरे. हे लोकांक कळना. तुजे कडेन परमिशन आसल्यार तूं सारको आसलो मरे. जाल्यार म्हाका तुवें गुंडा म्हणूंक शकतालो. तूं स्वता कट करता आनी हांव वाडयता. नाफ्ता हाडपी कोण. ही गुंडागिरी करता कोण. चेअरमॅनाक कन्विन्स करपी कोण की ते नाफ्ता घेवन यो म्हणून. टीव्हीर स्टेटमेंट करपी कोण की हो स्लज म्हणून हो कंटेमिनेटेड कार्गो. चेअरमॅनाचे फोन कित्याक घेयना. येदो व्हडलो IAS ऑफिसर कित्याक घेयना. असली नाटकां करता म्हणून असली गुंडागिरी करता म्हणून. स्वता CM हेचो फोन घेयना. CM हेका लागीं धरना. CMान हेजें आयकूंक ना. हो ते 4-5 जाणांक गेला ते तेजे हात ते आनी ते सांगता की नाफ्ता स्टोर करपाचें ना. अरे कित्याक स्टोर करपाचें ना. जेन्ना येदो व्हडलो डिझास्टर जावपाचो आहा मरीन लायफाक त्रास जावपाचो आहा मरीन लायफ सारकी धोक्यान आहा जाल्यार समज गव्हर्मेंटा कडेन ती टँक आहा ते स्टोर कित्याक करपाचो ना. इन पांच सुद्दां आमचे नाफ्ता स्टोर केल्लो आनी आतां स्टोर केल्यार कितें जालो. समज सेफ उरता स्टोर करपाचो मागीर परत काडपाचो. बेश्टेच इश्यू करता कित्याक CM हेजें आयकना. PIL बीन घालता आनी लोकांक नाटकां करून दाखयता. अरे टोटल गुंडागिरी करता. हो थंय आपले कावंटर लायला. खंय ट्युरिस्ट गाडी येता थंय बस नंबर 1 क्रूज टर्मिनल थंय दादागिरीन कावंटर लायला. टेंडर कोणाक मेळ्ळा विशांताक. कॉन्ट्रॅक्ट कोणाच्या नांवार विशांताक. हो तो कान्होजीक घेतला ते कावंटर घेवन बसला. हेका पुलिसां कडेन कंप्लेन केली. पुलीस म्हणटा आमकां कांय लागना आमी लॉ एंड ऑर्डर. अरे तेजे कडेन परमिशनच ना म्हणून लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम क्रिएट जातले न्हू. पुलीस ताका एका उतरान विचारना. ट्युरिजमा कडेन गेले ट्युरिजम म्हणटा आमी तांकां परमिशन दिवंक ना. MPT कडेन गेले MPT म्हणटा आमी दिवंक ना. RTO म्हणटा आमकां लागना. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां लागना. हेका खंयच्याच डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक ना आनी इलिगली तिणी ते कावंटर घातला. आतां हिची गुंडागिरी कोणाची. हांगा कोल एक्सायज हँडल करता. गुंडागिरी कोणाची. कोण गुंडागिरी करता. अख्खे सड्यार मातशे शांत बसा नाल्यार म्हाजे कडेन हांव तुमकां मेडिटेशन दाखयता. बरे दोळे धापांनी पळया की गुंडागिरी कोण करता आनी म्हाका सांगून दाखोवन दिवपाची कसली गुंडागिरी केली. कितले रेप केले कितले मर्डर केले कितले डेकोयटी केले न्हू रिकॉर्ड आसा दाखोवपाचें म्हाका. खंयचेर आयज पर्यंत हांवें जी झगडी केली न्हू सगळ्या दुसऱ्या खातीर एक सोसायटी खातीर कोणूय म्हाका दाखोवन दिवपाचें की म्हाज्या स्वार्था खातीर हांवें कितें केलें तें कोणूय दाखोवन दिवपाचें. कित्याक म्हाजें टोटल रिकॉर्ड थंय आहा. हांवें सदांच म्हाज्या फ्रेंडा खातीर रावला म्हाज्या सोसायटी खातीर रावला म्हाज्या रिलेशना खातीर रावला. सगळें कार्य करून दिलें. अरे आयज तुज्या पोजिशनार आहा. तुजें पोजिशन आसलें तें पावपाचें. तुका ते पोजिशनार पावयला कोणी. तूं त्या पोजिशनार येयलो कसो. अरे तूं एक ते हनुमाना भाशेन कॉन्ट्रॅक्टर एक कॉन्ट्रॅक्ट शिमीट मारपी. खंयचेर आयज तूं त्या खुर्चयेर बसला हनुमान बाबडो थंय येता. खंयचेर हेजे कडेन इतले कशे पयशे येयले हे कोणूच विचारना. खंयच्यान तर तुवें ते बंगले बांदले. खंयच्यान तूं गाडये घेवन भोंवता. कितें तरी जालें अशें. खंयची लॉटरी लागली तुका. ते एंटी करप्शन ब्युरो नांवाचें खंयचेर इतरोवपाक जाय न्हू. अरे तूं म्हणटा 10 वर्सां पयलीं तुजे कडेन काय ना तूं ते बिल्डिंगे बांदतालो. खंयचेर हनुमाना कडेन काय ना. तो आजून तसोच आवाडो स्कुटीन भोंवता हो फॉर्च्युनर घेवन भोंवता. मागीर इतलो डिफरन्स कसो. पयले हनुमानान चड बंगले बांदले हेच्यान. खंय पयले हनुमानाचे बंगले बरे दिसता. हेजे बंगल्यान कितें आसता ते तोच जाणा. खंयचे इतरोवपाक जाय न्हू हे गव्हर्मेंटान. बाबा तुजे कडेन येयले कितले हे बंगल्याक पयशे खंयच्यान. तूं एक गव्हर्मेंट सर्वंट तुका एक सॅलरीचेर आसपाक जाय. गव्हर्मेंट इतली इन्सेंटिव्ह दिता तुका इतली प्रिविलेज दिता. खंयचेर गाडी हे पयशे खंयचे येयले ब्लॅक मनी तुज्या कडल्यान. हे कोण विचारना ताका. हे कोणूच क्वेश्चन करना. हे नांवाचे सगळे इंटेल हे बिरू ते बिरू करप्शन बिरू ते गव्हर्मेंटांचो. आनी हो म्हाका गुंडा म्हणटा. अरे गुंडागिरी करून हे पयशे कोणी केले. पूण हांवें केले. नाफ्ताचेर कोणी केले कोळचेचेर कोणी केले आमोनेचेर कोणी केले. नाफ्ताचो फर्स्ट तेणेन क्लियर केलें की आपूण थंय नाफ्ता स्टोर करपाक दिवपाना म्हणून गणेश बेंचो प्लेस. आनी गणेश बेंचो प्लेस जाली जाल्यार आमी MPTचे मोर्चा व्हरतले. जेन्ना ती ऑलरेडी स्टोर जाली तेणें कलेक्टराक काडली ड्रामा केलो सगळें केलें नाटक केलें तें जालें तरी आसून नाफ्ता स्टोर जाली. स्टोर जाल्या उपरांत
तो 2 दीस वोगी रावलो. आमी तेजी हरकत कितें आसा ते नोट करताले. तेजे उपरांत आमचो जो हांव गेलो आमच्या लिडरशिपा कडेन, लिडर ऑपोजिशन दिगंबर कामता कडेन ताका सांगलें. दिगंबर कामतान म्हणल्यार आमकां एश्युरन्स दिले बाबा आपूण CM कडेन अपॉयंटमेंट घेता. सो आमचो अपॉयंटमेंट घेतला. आमी CM कडेन गेले. आमी CM कडेन गेले आनी CMक सांगलें अशें अशें थंय जालां. सो तेणें आमकां सांगलें की थंयसर कांय ऑप्शन नासलें, आमकां ती स्टोर करची पडटाली कित्याक ती बोट खाली करूंक जाय. आनी ताका जेन्ना आमी डिमांड केलो की ही नाफ्ता जी आसा ती रोड बाय रोड ट्रान्सपोर्टेशन कशें व्हरपाक दिवपा ना. आनी जर तुमी स्टार्ट केलें जाल्यार CMन आमच्या दिगंबर कामतान सुद्दां सांगलें की आमी ताका ओपोज करतले म्हणून, आमी रस्त्याचेर ते टँकर हाडयतले म्हणून. तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलें की आपूण ही बाय रोड ट्रान्सपोर्टेशन करपाक दिवपा ना. आमी ती फक्त परत बोटीन घालून रिपंपींग करून आमी ती शीप बोटीनूच धाडटले म्हणून हे ताणें एश्युरन्स दिलेलें आसा. सेकंड गजाल आसा ती जी तुमी म्हटली बालनाची, कोणाचें खरें धरपाचें. बालनाचो इन्सिडंट खरें धरपाचो काही मिलीन म्हणटात ज्या चड आमी एक्झिक्युट करता म्हणून. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां आमी कांयच करूना अजून पर्यंत. स्टेप कोणें फर्स्ट घेतलो, इन्सिडंट जाल्या उपरांत 6 वरां उपरांत कोणें कंप्लेन फायल केली, मिलींद नायकान. तेज्या उपरांत मिलींद नायकान फायल केली. नेक्स्ट डे वचून आमी तेजेर कंप्लेन फायल केली. आयज मिलींद नायक घराघरांनी भोंवन आपल्या मनशांक धाडून सिग्नेचर कॅम्पेनींग कित्याक करता, कोणाचेर करता, इंडिविज्युअल बालन चोडणकराचेर इंडिविज्युअल कॅम्पेनींग करपाक लागला सिग्नेचर. आयज पर्यंत तोच इशू ताणें नाफ्ताक लागून कित्याक सिग्नेटरी घेवना, कोल हँडलिंगाक लागून कित्याक ताणें सिग्नेटरी, कित्याक ताजो धंदो थंय चलता म्हणून, ताका थंयसून फायदो जाता म्हणून. आयज तो मिटींग घेता, फाल्यां मिटींग घेता, पब्लीक मिटींग घेता. खंयच्या इशूआक लागून, ह्या इशूआक लागून, बालनाच्या इशूआक लागून, झाडाक लागून घेयना, बालनाच्या इशूआक लागून ताणें इशू केलेलो आसा. ताणें इशू इतल्याक लागून केलो आसा तो डायवर्ट करपाक लागून. नाफ्ताचो जो इशू येयला तेजेर जे आंगलट येयलेले आसा ते डायवर्ट करपाक लागून ताणें हो इशू स्टार्ट केलेलो आसा. हांगा सिंपथी घेवपाक लोकां कडसून, आपल्याक मारलो, आपल्याक दुखयलो, आपल्याक उडयलो, असो रडपाची नाटकां ही चालू आसा तेजी. तुमकां जर दिसता खरंच हेजेर प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें न्हू जाल्यार ही केस काडा आनी CBI कडेन दिया, CID डिपार्टमेंटा कडेन दिया, कोणा कडेन तरी दिया बाबा. थंयसर न्यूट्रल दोनी पार्टी घेवन बाबा कशें कितें जालें, कित्याक थंयसर सगळे लोक आसा, तेजो स्टाफ आसा, गव्हर्मेंट स्टाफ आसा, तेजे बॉडीगार्ड आसा, पुलीस आसा. प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावं न्ही कोणें कोणाक कितें केलें काय म्हणून. सो कित्याक लागून हें करना, एकूच बाजू कित्याक धरून रावलेली आसा पुलीस. ही केस रजिस्टर कर आनी दी एका सिनियर ऑफिसरा कडेन या डिपार्टमेंटा कडेन बाबा ही सारकी इन डिटेल फायंड आवट कर म्हणून कितें जाल्लेलें आसा. हे आमचो डिमांड आसा. But do you believe BJP CM? Do you believe CM that because last time he has said Amish He has promised in front of our leader opposition. आमच्या काँग्रेस डेलिगेशनाच्या फुड्यान ताणें प्रॉमिस केलेलो आनी भायर येवन लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर कामतान प्रेसाक सांगलेलें आसा, आमीय प्रेसाक सांगलेलें आसा. जर इतले तो उतार दिवन जर तो फटींगपणा करता जाल्यार तेजे फाटल्यान आमच्या हातीन मागीर काय उरपाना. जे ताका लिडर ऑपोजिशन सांगलें आमी रस्त्यातून टँकर ते हाडयतले भायर रोड केलेले, हे आमी करून दाखयतले आनी तुमकां आयतां उतर दिता. हे